Hello, I'm Tanu and you're watching Ingwa News. In a major development in the Goa casino vessel case, the Bombay High Court has made prior permission mandatory for any new vessels entering the Mandovi River or for transfer of existing license. The court has ordered status quo till July 6. Meanwhile, petitioners have also filed a caveat in the Supreme Court of India seeking that no stay be granted without hearing their side. एप्रिल बाय एप्रिल 30th ती बोट डेल्फिन रॉयल जी हांगा आसा त्यांचे ओरिजिनल पोजिशन थंय रिवरान शिफ्ट करतात दिस इज ओनली टेम्पररी रिलोकेशन तशें आमकां सांगता एप्रिल 30th जाले मेचे 7th आतां फर्स्ट वीक जाला कॅप्टन पोर्ट्स सेईंग आतां जायना आतां मॉन्सून जातले डेल्फिन कॅनॉट शिफ्ट बिकॉज तांचे कितें मोरिंगाचें काम जावना सगळे एक्सक्यूज आमकां खूब सांगले कितें सीआरझेड परमिशन मारलं इट इज नॉट कम सो फार हांव कितें म्हणटा तांकां फेब्रुवारीन खबर आसलें बाय 30th ऑफ एप्रील यू हॅड टू मूव सीआरझेड परमिशन इतके लेट कित्याक रावला ते विचारून वाय डिडंट दे टेक एक्शन फर्स्ट मुरिंगाचें काम आसलें डिसिल्डिंग करूंक आसलें टेक परमिशन फर्स्ट आतां आमकां ते रेसिडेंट्स आसा पोस्ट ऑफिसा कडेन रावता आमकां कितके त्रास जाता कितके पुलीस कंप्लेंट केले हांवें आमी कॅप्टन पोर्ट्साक रिटन कंप्लेंट केलें आमकां आवाज जाता ते बोटीचे लायट इतके आता येता लोक कितके येता ते बोटीचे फोटो काडूंक आमकां रेसिडेंट्साक त्रास जाता ते रेसिडेन्शियल इतके आनी इतके लागीं आसा ते रेसिडेन्शियल एरिया बाकीचे बोट जे आसा मार्केटा कडेन रावला ते रेसिडेंट्स ना ते मोस्टली कमर्शियल्स उरतात ते लोकेशन ते रॉंग चूज केलें कॅप्टन आनी आमकां त्रास जाता आनी आमी कितें म्हणटा ते बोट काडूंकच जाय ते It should not be so close to a residential area. The captain has given us lots of excuses. Delton is not doing the work. त्यांची मोरिंगाची काम इनकम्प्लीट आसा ते सीआरझेड परमिशन मागता येऊना आणि 6 months जाते बिफोर द monsoon is saying it is not shipping. How did that boat, Delton Royal, the big 112-meter boat, come into MPQ? So आम्ही कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साक विचारले की तुम्ही तांकां कशें परमिशन दिलें म्हणून. So कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स म्हणटा की ती व्हडली बोटाची परमिशन is given by IRS, that is DG Shipping, and then the conservator of MPT, they have given the permission. The captain of ports has not given the permission for that big boat to come into MPT. Now they are trying their level best to enter Mandovi river. Now Mandovi river will be closed on 21st May till September. So at least the boat will not come in because the High Court has, or the casino people have already told in the High Court that till monsoons they will not come. Now the next issue is that they don't have the required permission. The certificate of survey which was required for a boat to sail, for a vessel to sail, this vessel does not have, and till that permission is obtained, the vessel will not be able to sail. Now let us presume that they get the technical clearance, okay, but they will try to enter the river Mandovi. So here it is the responsibility of the government not to allow new boats to come in to run the casino, because that will be the 7th casino license which will have to be issued, and there is an interim order in the High Court that no casino licenses can be issued. So the government has to take a firm stand and not allow the casino vessel to come in. Secondly, the government also has to take a clear stand that when they give a license for a vessel, it is a vessel of that size. If there is any modification or a new vessel which is coming in, fresh licenses have to be taken. You cannot have a replacement vessel for the same license. And this is a policy decision, and the government has to make its policy very clear. आता लास्ट वीक जेन्ना हियरिंगा जाली तुम्ही पळयलें की डेल्टीन आनी सरकार दे वर इन हरी दे वॉन्टेड टू गेट द बोर्ड सेट इट अप एंड स्टार्ट द कॅसिनो ऑपरेशन्स
त्या डायरेक्शनाच्यान ते कोर्टा कडेन उलोवपाक लागले आनी ते म्हणूंक लागले की फक्त लायसन्स हॅज टू बी एडजस्टेड पयलीं जाल्लें आसा त्याच लायसन्साचेर तुमी बोट हाडपाक एलावड आसा सो सरकार हायकोर्टान म्हटलें दॅट इज एब्सोल्युटली नॉट पॉसिबल यू कॅनॉट गेट अ 2000 सीटर बोट ऑन द लायसन्स ऑफ अ 70 सीटर बोट डायरेक्टली ताणें सांगलें आनी मागीर ते म्हणूंक लागले बरें बरें आमी कॅसिनो हाडना फक्त वेसल आमकां हाडपाक दी कित्याक आग्वादाचो जो एंट्री आसता दॅट क्लोजीस ऑफिशियली ऑन मे 21st काय 22nd केन्ना तरी ताच्या मागीर पावस येता आनी मागीर इट बिकम्स टू रफ टू नॅविगेट फॉर बीग शिप्स सो सप्टेंबर पर्यंत रावचें पडटा सो ते म्हणून आमकां फक्त ती वेसल हाडून एक कॅसिनोचें लायसन्स आमी घेना म्हणून सो असली फकाणां करपाक लागले सो इन दॅट केस हायकोर्ट आज द गव्हर्मेंट की तुमचें कितें स्टँड आर यू ब्रिंगींग दीस एज अ कॅसिनो ऑर जस्ट अ वेसल सो अगेन द हायकोर्ट put the brakes on the wrong intentions of the government of the casino. मागीर सोमारा जेन्ना ह्या सोमारा हियरींग जालें सडनली एक यू टर्न केलो तुमी पळयलो आसतलो द वेस्टिंग कंपनीचोच लॉयर म्हणूंक लागलो की देर इज सम चेंज इन द सिच्युएशन सम परमिशन्स हॅव बीन विथड्रॉन अँड वी डोंट विश टू एंटर द मांडवी रिवर रायट नाव आमी फक्त ही बोट हाडटले एमपीटीन दवरतले आनी ते मागीर मांडवीन हाडपाचें ते मागीर पळोवया म्हणून लागले सो आमी शॉक जाले की हाव इज दीस सडन यू टर्न हॅपन वॉट इज दीस म्हळ्यार चेंज इन हार्ट ऑफ द डेल्टीन कसिनो जी फाटल्याच विका म्हणटाली की ना हाडून दियात आमकां ऑपरेशन चालू करून दियात आज म्हणटा की नाका आमकां फक्त खंय वचून थोडे रिपेर्स करूंक जाय रेनोवेशन करूंक जाय मागीर पळोवया म्हणून तुमी नेक्स्ट डेट जाता तेन्ना आमी पळयता म्हणून अँड द मिस्ट्री बिहायंड दीस आय थिंक वॉज रिवील्ड जेन्ना आज तुमी आत्तां न्यूज आयकले आसतली की इनफ हॅज फायल्ड अ caveat इन द सुप्रीम कोर्ट सो खंय तरी म्हाका दिसता ह्या डेल्टीन कंपनीची इंटेन्शन आशिल्लें टू गो टू द सुप्रीम कोर्ट आफ्टर द हायकोर्ट गोज ऑन वेकेशन अँड ट्राय टू वेकेट द स्टे इन द इंटरिम ऑर्डर दॅट दीस हायकोर्ट हॅज गिवन कळ्ळें तुमकां कितें म्हणटा तें सो हायकोर्टान सांगलां की तुमी हाडूंक शकना आनी हे सुप्रीम कोर्टान वचून सांगूंक सोदताले की ना पळय आमी आतां उडुपीच्यान 200-300 किलोमिटर हाडले आमकां फक्त थंय एमपीटीच्यान आनी 10 किलोमिटर हांगा मांडोवी रिवरान हाडून दी म्हणून सुप्रीम कोर्टाक कितें खबर आसा बाबा एमपीटी खंय मांडोवी रिवर खंय हाड म्हणटले आसले यू नेवर नो द सिच्युएशन इज डिफरंट इन द सुप्रीम कोर्ट सो असली ह्या लेवलाचेर षडयंत्र चल्ल्या तुमी पळयतात आनी खरेंच लायक आय सेड हॅट्स ऑफ टू इनफ इज इनफ आनी हे सगळे तांचे इंटेन्शन्स समजून पयलींच सुप्रीम कोर्टान आतां थोड्याच वरां पयलीं एक caveat घाल्लो आसा caveat is basically stating that the Supreme Court cannot hear any appeal by the Deltin company without giving an opportunity to enough is enough. So खरेंच म्हाका दिसता enough is enough has saved the day for Panjim and for Goa. काल पूण तुमी जेन्ना सीएमाक विचारलें ताणें म्हळां की नवो कॅसिनो हाडचो ना अशें म्हणटात पूण म्हाका आफ्टर सीइंग ऑल दीज डेवलपमेंट्स I have to wonder whether the CM is he aware of what is going on or is he just following the footsteps of Manohar Parrikar जो हेच म्हणटालो की आपल्याक नाका आशिल्लें पूण कोर्टान सांगलें हाड म्हणून हांव कांय करूंक शकना सो वॉज दॅट द इम्प्रेशन वॉज दॅट द इंटेन्शन ऑफ CM स्टेटमेंट yesterday where he wanted to save his public image by saying I am against the casino but then blame it on the court की कोर्टान हाडलें आपण कांय करूंक शकना सो लायक आय सेड इनफ इज इनफ सारके तांचे इंटेन्शन्स सेन्स करून दे मेड द रायट मूव्स इन द सुप्रीम कोर्ट हांव एकूच सांगूंक सोदतां CM प्रमोद सावंताक ह्याच डेल्टीन कंपनीन म्हाका दिसता कितले तरी 200 कोटीचें हॉटेल बांदलां खंय दमन दे हॅव कन्स्ट्रक्टेड अ 200 crore हॉटेल आनी ह्या हॉटेलान सुद्दां हे कॅसिनो ऑपरेशन्स चालू करपाक सोदताले एंड दे अप्लायड टू द कॅसिनो टू द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ दमन द युनियन टेरिटरी एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ दमन एंड द UT एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ दमन हैज सेड दैट नथिंग डूइंग you will run this only as a hotel. We don't want gambling in Daman because it will finish the culture and the identity of Daman. This is what Pramod Sawant and the BJP government should have done. Shame on you guys. This is the stand that you should take for Goa. तुम्ही सामके तांचे गुलाम कशा वागतात मरे. It is a shame on the government of Goa and the BJP which claims to be sanskari but they are destroying Panjim and Goa, bringing spas, bringing drugs, bringing gambling, bringing prostitution. Shame on this government.
What next? What can we do? We are demanding from the government. We will keep putting pressure on Captain of Port. He is saying, I will follow up. I will follow up. Next step, we will have to discuss and see what we can do. टाइम लिमिट दिला Yes. दर्शनार्थी टाइम लिमिट दिला तुम्ही The time limit yet said April 30th. मिनिसाला आता कळलं येतं. We will have to discuss and see what time. He's saying before the monsoon it is not possible. गवर्नमेंट भेटेल तुमको किसान करता तो ना They have not shifted by their own gate. तो मोदी Stop सेंटर No, you have just said that they should stop operations. They are not shifting. Their date was April 30th, and that is in writing. So they have not shifted by April 30th. Stop operations. You should be functioning as dead cargo there, not as a casino. You have no permission. That's what I'm saying. He is going to give another letter to Delta Captain. I support them something. He will give another notice to Delta saying that the काम insurance cover करून जाए. Everything has to be done and you have to move. तो काहीतरी सर पैसे काढी नका तुम्ही तिथे कोणता म्हटलं आणि He'll have to take legal action. कधीच राहता तुम्ही आमदा आताच कळले we have to sit and discuss it and see. Some action will have taken because we are as residents आमका इतके त्रास जातात आहे. रोजचे त्रास जातात. Such a nuisance. सांगले लेटर पोलीस कंप्लेंट केलं सगळे केलं तुमको दिसना की सरकार तुमको किसान गड्डा साफ करतात तुम्ही करून जाता उभी राहत उभी नो we have complained. I have got complaint with writing. We have gone and spoken to him. म्हणजे लोकांक पिशाट काढता कित्याक ते बाकीचे लोक सगळे इकडे करून we will have to do something about it. मिनिस्टरान म्हटलं If it means going to court, we will have to look at that option also. मिनिस्टरान तुमका सांगितलं नव्हती व्हरताले म्हणून परत Now what's on he's crying, he's saying. तर परत मिनिस्टरान म्हटलं तुम्ही What's next? We will Captain of Boats, he said we will see what he does now.